पिलाताणें ताका खोस सोंसलें, ताका कुसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निगिपिलो. तो मेल्ले मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोद पुर्वितार त्या बापाच्या उजव्याक बसले, तुय तांची ची मसुंबी करून येतलो. सोद मानता पवित्र आत्म्या, कातोली पवित्र सोबेन, वखदाचो एकतार, पातकाचें भोगसुणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्या बक्षिता तशें आमची पदकां भोगोस आनी आमकां तांणी पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवळ. भाग्यत मरे देवाची माई, बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. बायत माई देवाची माई, बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. बायत माई देवाची माई, बापया खातीर विनंती कर आतां मनाच्या वेळार. आमेन. आदी आनी सदां सदां काल. आमेन. रायस आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तांड्यान पडूं दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. तें आसा उस्त्रे मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. बांयती मरे देवचे माई, आम पापयां खातीर मिनत कर आतां आनी आमच्या मनेच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन बदली, सर्वेस्पोज तें आसा उस्त्रे मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. बांयती मरे देवचे माई, आम पापयां खातीर मिनत कर आतां आनी आमच्या मनेच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन बदली, सर्वेस्पोज तें आसा उस्त्रे मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. बांयती मरे देवचे माई, आम पापयां खातीर मिनत कर आतां आनी आमच्या मनेच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन बदली, सर्वेस्पोज तें आसा उस्त्रे मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. बांयती मरे देवचे माई, आम पापयां खातीर मिनत कर आतां आनी आमच्या मनेच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन बदली, सर्वेस्पोज तें आसा उस्त्रे मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. बांयती मरे देवचे माई, आम पापयां खातीर मिनत कर आतां आनी आमच्या मनेच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन बदली, सर्वेस्पोज तें आसा उस्त्रे मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. बांयती मरे देवचे माई, आम पापयां खातीर मिनत कर आतां आनी आमच्या मनेच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन बदली, सर्वेस्पोज तें आसा उस्त्रे मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. बांयती मरे देवचे माई, आम पापयां खातीर मिनत कर आतां आनी आमच्या मनेच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन बदली, सर्वेस्पोज तें आसा उस्त्रे मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. बांयती मरे देवचे माई, आम पापयां खातीर मिनत कर आतां आनी आमच्या मनेच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन बदली, सर्वेस्पोज तें आसा उस्त्रे मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. बांयती मरे देवचे माई, आम पापयां खातीर मिनत कर आतां आनी आमच्या मनेच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन बदली, सर्वेस्पोज तें आसा उस्त्रे मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. बांयती मरे देवचे माई, आम पापयां खातीर मिनत कर आतां आनी आमच्या मनेच्या वेळार. आमेन. महिमा बापा उताक आनी पवित्र आत्म्या. जसो आदी आनी आतां सदां सर्वता. आमेन. ओ म्हजे जेजू, बोगस आमकां निवार आमकां कोणागे उज्यांतली वर्सायबा सगल्या आत्म्याचो करून गरज जाल्लेल्या. Ave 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 Maria, Ave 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 Maria. दुसरो मिस्तेर. अंकर मरी गोरबेस आसतना सांत इजाबेल आपले मावशे भयणीक भेट करूंक गेली आनी तेचे ठांय रावली 3 म्हयने. आमचे पापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्या बक्षिता तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां आतां पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमामरे कृपेमलेले सोरेस्पो तुजे ठांय आसा, अश्टा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मरे देवाची माई आपापियां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमामरे कृपेमलेले सोरेस्पो तुजे ठांय आसा, अश्टा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मरे देवाची माई आपापियां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमामरे कृपेमलेले सोरेस्पो तुजे ठांय आसा, अश्टा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मरे देवाची माई आपापियां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमामरे कृपेमलेले सोरेस्पो तुजे ठांय आसा, अश्टा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मरे देवाची माई आपापियां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमामरे कृपेमलेले सोरेस्पो तुजे ठांय आसा, अश्टा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मरे देवाची माई आपापियां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमामरे कृपेमलेले सोरेस्पो तुजे ठांय आसा, अश्टा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मरे देवाची माई आपापियां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमामरे कृपेमलेले सोरेस्पो तुजे ठांय आसा, अश्टा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मरे देवाची माई आपापियां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमामरे कृपेमलेले सोरेस्पो तुजे ठांय आसा, अश्टा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मरे देवाची माई आपापियां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमामरे कृपेमलेले सोरेस्पो तुजे ठांय आसा, अश्टा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मरे देवाची माई आपापियां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमामरे कृपेमलेले सोरेस्पो तुजे ठांय आसा, अश्टा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मरे देवाची माई आपापियां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आनी सदां सदांकाळ आमेन. ओ म्हजे जेजू बोगस आमकां निवार आमकां एमकोणाले उज्यांतली वर्सायबा सोंपल्या आत्म्याचो करून गरज जाल्लेल्या. Ave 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 Maria, Ave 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 Maria. तिसरो मिस्तेर. आकामडी बालका जेजू बेल्या शहरान गोरवाच्या गोट्यान मोरजाती मदें पोरसूच जाली. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुज्या रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इकरा आयसास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां तांड्यान पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मारिया कृपेन बदलली सुर्वेस पोवच्या आसा उस्त्रे मरे तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भायती बरी देवची माई आम पापयां खातीर विनत कर आतां आनी आमच्या मनेच्या वेळार आमीन. नमान मारिया कृपेन बदलली सुर्वेस पोवच्या आसा उस्त्रे मरे तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भायती बरी देवची माई आम पापयां खातीर विनत कर आतां आनी आमच्या मनेच्या वेळार आमीन. नमान मारिया कृपेन बदलली सुर्वेस पोवच्या आसा उस्त्रे मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भायती बरी देवची माई आम पापयां खातीर विनत कर आतां आनी आमच्या मनेच्या वेळार आमीन. नमान मारिया कृपेन बदलली सुर्वेस पोवच्या आसा उस्त्रे मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भायती बरी देवची माई आम पापयां खातीर विनत कर आतां आनी आमच्या मनेच्या वेळार आमीन. नमान मारिया कृपेन बदलली सुर्वेस पोवच्या आसा उस्त्रे मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भायती बरी देवची माई आम पापयां खातीर विनत कर आतां आनी आमच्या मनेच्या वेळार आमीन. नमान मारिया कृपेन बदलली सुर्वेस पोवच्या आसा उस्त्रे मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भायती बरी देवची माई आम पापयां खातीर विनत कर आतां आनी आमच्या मनेच्या वेळार आमीन. नमान मारिया कृपेन बदलली सुर्वेस पोवच्या आसा उस्त्रे मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. बादी मरिये देवाची माई, पापयां खातीर मिनत कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमीन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुर्वेस पोवच्या आसा. उस्त्रे मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. बादी मरिये देवाची माई, पापयां खातीर मिनत कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमीन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुर्वेस पोवच्या आसा. उस्त्रे मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. बादी मरिये देवाची माई, पापयां खातीर मिनत कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमीन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुर्वेस पोवच्या आसा. उस्त्रे मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. बादी मरिये देवाची माई, पापयां खातीर मिनत कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमीन. म्हयमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या. जसो आदी आनी आतां सदां सर्वता. आमीन. ओ म्हजे जेजू, बोगस आमकां निवार आमकां एमकोणाले उज्यांतली वर्सायबा सगल्या आत्म्याचो करूंक गरज आसलेल्यांक. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. चवथो मिस्तर. आंकामडी बालकाजेचो वेलो आनी पेटयलो देव तेंपलान आनी दिलो ताका सांत सिमाच्या हातान. आमचे पापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपाचो एक रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां बगूस आनी आमकां धान्य पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नामा मरिये, कृपे मलेले, स्वरेस्पो तुजे ठांय आसा. अस्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मरिये देवाची माई, आबापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नामा मरिये, कृपे मलेले, स्वरेस्पो तुजे ठांय आसा. अस्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मरिये देवाची माई, आबापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नामा मरिये, कृपे मलेले, स्वरेस्पो तुजे ठांय आसा. अस्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मरिये देवाची माई, आबापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नामा मरिये, कृपे मलेले, स्वरेस्पो तुजे ठांय आसा. अस्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मरिये देवाची माई, आबापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नामा मरिये, कृपे मलेले, स्वरेस्पो तुजे ठांय आसा. अस्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मरिये देवाची माई, आबापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नामा मरिये, कृपे मलेले, स्वरेस्पो तुजे ठांय आसा. अस्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मरिये देवाची माई, आबापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नामा मरिये, कृपे मलेले, स्वरेस्पो तुजे ठांय आसा. अस्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मरिये देवाची माई, आबापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नामा मरिये, कृपे मलेले, स्वरेस्पो तुजे ठांय आसा. अस्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मरिये देवाची माई, आबापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नामा मरिये, कृपे मलेले, स्वरेस्पो तुजे ठांय आसा. अस्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मरिये देवाची माई, आबापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नामा मरिये, कृपे मलेले, स्वरेस्पो तुजे ठांय आसा. अस्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मरिये देवाची माई, आबापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या. आदी आदी सदां सदां काल. आमेन. आमी जेजू बोगस आमकां निवार आमकां एमकोणाले उज्यांतली और सायबा सगल्या आत्म्याचो करूंक गरज आसलेल्या. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. पांचवो मिस्तेर. परबेच्या दिसा सांडल्या उपरांत 3 दिसांनी बालक जेजू देव तेंपलान मेवलो. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायस आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो एक रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस्पोर थंय आसा स्त्रे मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भाजी मरिये देवची माये हांव पापयां खातीर मिनत कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस्पोर थंय आसा स्त्रे मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भाजी मरिये देवची माये हांव पापयां खातीर मिनत कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस्पोर थंय आसा स्त्रे मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भाजी मरिये देवची माये हांव पापयां खातीर मिनत कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस्पोर थंय आसा स्त्रे मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भाजी मरिये देवची माये हांव पापयां खातीर मिनत कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस्पोर थंय आसा स्त्रे मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भाजी मरिये देवची माये हांव पापयां खातीर मिनत कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस्पोर थंय आसा स्त्रे मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भाजी मरिये देवची माये हांव पापयां खातीर मिनत कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस्पोर थंय आसा स्त्रे मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भाजी मरिये देवची माये हांव पापयां खातीर मिनत कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस्पोर थंय आसा स्त्रे मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भाजी मरिये देवची माये हांव पापयां खातीर मिनत कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस्पोर थंय आसा स्त्रे मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भाजी मरिये देवची माये हांव पापयां खातीर मिनत कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन. नमान मरिये कृपेन भरलेली सर्वेस्पोर थंय आसा स्त्रे मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. भाजी मरिये देवची माये हांव पापयां खातीर मिनत कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन. बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी आनी आतां सदां सर्वता आमीन. ओ म्हजे जेजू बोगस आमकां निवार आमकां एमकोणांले उज्यांतली वर्सायबार सगल्या आत्म्याचो करूंक गरज आसलेल्या. आवे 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 मारिया आवे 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 मारिया. नमारणी काकोतीचे माये तुगे आमचें जिवीत अमृत बरोसो आमी परदेशां येवेची वाडकां तुका उलो मारता हे दुखाच्या कोणा नासतना आस्कार संस्कार सोडून तुदान करून माई तुका प्रार्थना. आमचे दोळे शरातली तुजी काकोतीची नदर आमचेर घाल तूं कुवाडे आनी मोगाळ डोलवी हे परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. बागेती देवचे माये आमचे खातीर माग जेजून बसाला तें आमकां फाव जावचें अशें जावं. एक आमचे पप्पा नमा बरी भेटयता पापसाहेबाच्या इंतेसांव पासत. आमचे पप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गां जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दसपाचो एक रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तान्ने पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमा बरे कृपेमलेले सरेस्पो तुजें ठांय आसा ओसा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मरी देवाची माई आपापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आनी सदां सदां काल आमेन. सगळीं आमी एकठांय जावया, सगळीं आमी रागी सोया, दुनिया देवा हालेलुया, आनंद आमचो ताका जोया, तारणांतू खडप दुनिया, जिवितांतू सुरू दुनिया, आमकां भुरग्यांक तूं वाडटा गोय, तुज्या राज्यांत बरूंक पावो, तारणांतू खडप दुनिया, जिवितांतू सुरू दुनिया, आमकां भुरग्यांक तूं वाडटा गोय, तुज्या राज्यांत बरूंक पावय. सगल्यांक तुमकां देव बरी सांज दिवं. तुमकां दिवं. आनी माई मोगाचो येवकार तुमकां आयज ह्या आठव्या नोवेनान. आयची नोवेनाची मांडावळ करतात वॉटर टँक आनी कॉटेज हॉस्पिटल समुदाय. ह्या समुदायांतल्या दर एका गोराब्याचेर सायबीण मांयचे मजतीन भरपूर आशिर्वाद पडूंक आमी मागुया. सगल्यांक सगल्या वायटा विघ्नांतले निवार म्हूण आमी मागुया. आयज आमचे बरोबर मिसाची भेट भेटोवंक आनी आमकां देवाचें उतर मोडूंक आमचे बरोबर आसा फादर झेवियर ब्रागांजा. फादर झेवियर ब्रागांजाक आमी आयज आमचे मदें येवकार दिता. तो नवपाद विगार देस्तेरो इगोर्चेन ताचेर ताचे गोर ताच्या वावराचेर आनी ताचे फिरगोजेचेर आमी देवाचो आशिर्वाद मागुया. हेर सगळी आमची मागणी आमी इल्लोसो वेळ ओगीच रावन देवा मुखार दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. जो आसलो, जो आसा आनी जो सदांच आसतलो तो सर्वेस्वर देव तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ बाबा भयणीनो आनी सुपुल्ल्या भुरग्यांनो, आयज आठव्या नोव्हेंनांत आमी विशय घेतला जेजूक अणभवुया, आप देण्यांचें काळीज आपणावया. जेजूक सोयेक मेळ्ळो तेन्ना देवस्थानाक देवाचें उतर परगटलें. जेजूची देख घेवन आनी आमचें प्रवादीक कार्य मनान दवरून आमी देवाचें उतर परगटूंक आनी हे वरवीं आमचें मुन्यारपण आनी उर्बेन पाळूंक देवाचो आदार ह्या मिसान आमकां सगल्यांक मागुया. जेजूच्या दर एका सिसान जेजू अणभवल्या बगर ताच्यान ताची परगटणी करूंक जायना आनी त्या पासत आमचो जण एकल्याचो प्रयत्न जावंक जावो जेजूक जाता तितलो अणभवूंक, जेजूचें देवपण अणभवूंक, जेजूचें मिसांव समजून घेवंक आनी त्याच जेजूक जाता ते भाशेन वेता थंयसर आनी सगल्या वेळार परगट करूंक हें आमचें आव्हान जावंक जाय, हें आमचें मिसांव जावंक जाय. हेंच करूंक ह्या मिसांतल्यान आमकां देवाची कृपा बळ मागुया. आनी पयले सुवातेर ह्या मिसान बरे भाशेन वांटो घेवचे खातीर देवाचे काकळुतीक सगळीं बरोबर उलो मारुया. हांव पातकी सुरबुदविदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यो सदांच सांकवार मुरे सगल्या दिरुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, सगळीं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. सर्वेस्वरा आमच्या बापा, आमी तुजीं भुरगीं आमच्या पातकांचें बोगसणें मागता. आमच्या कोरण्यांनी तुका मानूंक आमकां तांक ना देखून तुज्या पुता आमच्या सोमयाचे आवयचे विणवणीन आमकां सोडवण मेळूं. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सव्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियातान राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. बागिवोन पावलून कोलोस्कारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, तुमचे खातीर हांव आतां कोश्ट सोंसता ते खुशालकायेन सोंसता आनी हे भाशेन क्रिस्ताच्या कोश्टांक कितें उणें आसा ताचें माप ताचे कुडी खातीर म्हणजे पवित्र सोबे खातीर हांव म्हजेच कुडींत भरून हाडटा. तुमकां आपलो संदेश परगट करचें काम देवान म्हजे आदीं केल्लें तेन्ना हांव पवित्र सोबेचो चाकोर जालो. हो काळाच्या आनी पिणकाच्या कोरुंबाक तावन लिपोवन दवरलेलो गूट, पूण आतां देवाच्या भक्तांक तो दाखोळ केला. तो तांकां उक्तो करूंक आनी ओन भावार्थ्यांक ताची परजोलीत मोहिमा दाखोवंक देवाची खुशी जाली. हो गूट म्हणल्यार तुमचे सोबें आसा तो क्रिस्त मोहिमेचो बोरवांसो. ह्या क्रिस्ताक आनी परगोट्टा आमी परगोट्टा आनी सगले जाणवायेन जेजू क्रिस्ता सोबें सगली सोपूर्ण जावचे खातीर आनी शिडकायता. ह्याच खातीर म्हजे भितर वावुरतल्या क्रिस्ताचें सोक्तिवन बळ घेवन हांव वावुरतां आनी झुजतां. तुमचे खातीर तशें लाओडिसियांतल्या लोकां पासत आनी म्हाका रूप रूप कोडींच पळोवंक ना त्या खूब खूब जाणां खातीर हांव कसो भारी वावुरतां आनी झुजतां तें तुमी जाणा जाणा जालीं म्हाका जाय. आनी हें कित्या पासत तुमची उर्बा वाडोवचे खातीर एकामेकाच्या मोगान तुमकां थीर करचे खातीर आनी देवाचो गूट बारकायेन वळखून ताची सोपूर्ण जोमजोणी तुमकां मेळचे खातीर. ह्या गुटांत शाणेपणाची आनी जाणवायेची सगळीं बांदारां लिपलोलीं आसात. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जातलो, देवाच्याच हातांत आसा म्हजी सोडवण आनी म्हजी व्हडवीक. आनी एक फावट म्हणुया, देवाच्याच हातान आसा म्हजी सोडवण आनी म्हजी व्हडवीक. सर्वेस्पराच्या गोपांत शांत राव तूं म्हज्या आत्म्या. तूं एकलोच म्हजो सदां बरवासो आनी विस्वास. जबाब, देवाच्याच हातांत आसा म्हजी सोडवण आनी म्हजी व्हडवीक. देवाच्याच हातान आसा म्हाका मान आनी थारण. तो एकलोच म्हजें खोडप. देवाक हांव शेरना येता. जबाब, देवाच्याच हातांत आसा म्हजी सोडवण आनी म्हजी व्हडवीक. ताचेरूच विस्वास दवर, सदां राव ताचेर पातयेवन. घाल तुजे हुस्के सगले सर्वेस्पराच्या काळजांत. जबाब, देवाच्याच हातांत आसा म्हजी सोडवण आनी म्हजी व्हडवीक. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, सर्वेस्परा सुई. सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, सर्वेस्परा सुई. सोबी म्हणटा, म्हजी मेंढरां म्हजो थाळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, सर्वेस्परा सुई. सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, सर्वेस्परा सुई. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका आसुया. त्या दिसांनी मारिया उठली आनी दोंगरी वाठारांत जुदाच्या एका नगरांत दोडवणान गेली आनी जाकारियासाच्या घरान भितर सरून तिणें एलिझाबेथीक नोमान केलें. एलिझाबेथीन मारयेचें नोमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोल्ली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हळें, वस्तुऱ्यां मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजें कुशीचें फळ. आनी म्हज्या सोम्याची आवय म्हजेशी येवची म्हूण म्हाका खंयच्यान फावो जालें? तर पळय, तुज्या नोमानाचो साद म्हज्या कानार पडना फुडें म्हज्या कुसव्यांत आसा त्या बाळकान खुशालकायेन उडी मारली. आनी देवान तुका सांगलां तें पूर्णतायेन पाळोवन येतलें म्हूण तुवें बावाट धरलोय, देखून तूं सुभागी. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथी सांगाता रावली आनी मागीर आपल्या घरा परतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावानो आनी भयणानो, देव सगल्यांचो मोग करता आनी देवाक जाय आमी सगल्यांचो मोग केल्लो. देव कोणा मदेकात वेगळोचार करिना आनी देवाक जाय आमी मनशां मदेकात वेगळोचार केलोलो नाका. एकामेकाचो मोग करात जसो हांवें तुमचो केला. हो देवाचो व्हडतो मानामेंत आमकां सगल्यांक. जसो हांवें तुमचो मोग केला तुमी तसो तुमी एकामेकाचो मोग करात. भाव भयणीनो, हो जेजू, ही जेजूची आज्ञा, हो जेजूचो मानामेंत आमच्या जिवितांत आमी पाळटले जाल्यार ताची वळख आमकां आसूंक जाय, ताचो अणभव म्हाका आसूंक जाय. ताची वळख, ताचो अणभव म्हाका ना. भाव भयणीनो, आयचो विशय जो आसा आप देण्याचें काळीज आपणावया, म्हणजे म्हजेंच जिवीत दुसऱ्यांक दिवंक जावचें ना. त्या पासत ज्या जेजूच्या सिसांक, ज्या क्रिस्तांव मनशांक जेजूचो अणभव आहा तांच्यानूच आपल्या जिविताचें दान दुसऱ्यां पासत अर्पण करूंक जाता. एक तरणाटी माद्र, एक तरणाटी माद्र केरळाची, मध्य प्रदेश ह्या वाठारांत ती काम करताली. आनी ही माद्र ती जंयसर आसली थंयसर चडसो लोक गरीब दुर्बळ आसलो. थंयसर जो गरीब दुर्बळ अदीक करून शेतकामती लोक आसलो, ती त्या शेतकामत्या लोक भावांक, त्या दादल्यांक ती आधुनीक शेताचो वावर, आधुनीक आधुनीक वस्तू, आधुनीक पद्दत कशी उजार करूंक जाता आनी तातूंतल्यान शेतां कशी कमायस करूंक जाता ही त्या भावांक शिकयता शेतकामत्यांक. तशीच ज्यो बायलो आसल्यो तांकांय ती एके भाशेन तांचो एकचार करता, तांकां बरे भाशेन सोजमिकाय दिवन सेल्फ हेल्प ग्रुप्स करता. कशें तांच्यांनीच एकठांय रावून एकामेकाक आदार करूंक जाता, एकामेकाक दुडवांचो आदार दिवंक जाता. दुसऱ्यां कडेन आनी रीण काडचें बदलेक, लोन घेवच्या आदीं सावकारां कडल्यान वो मनी लँडर्स तांचे कडल्यान लोन घेवन, पयशे घेवन रिणान बेश्टी फुगार जावचे बदलेक तांचे मदेकातूच तांणी कशें एकामेकाक दुडवांचो आदार करूंक हें शिकयता. कशें तेंच्यांनी इल्लेशे पयशे आपले एके भाशेन बँकीन घालूंक साल्वार करूंक जाता, एकावंट्स ओपन करूंक ही माद्र तांकां दुबळ्या लोकांक शिकयता. तशेंच ही गरीब आवय बापूय आसली तांकां ही माद्र तांच्या भुरग्यांक इस्कोलाक वचोंक एके भाशेन नेट दिता. त्या भुरग्यांक शिक्षण मेळ्ळ्या पुरो हो तिचो हुस्को जाता. भाव भयणीनो, हें जेन्ना सगळें ती कोत्ता तो वावर, तो वावर पळोवन ते सावकार आसले, जमीनदार आसले, व्हडले व्हडले गिरेस्त मनीस आसले, जांचे कडेन हो गरीब लोक वेतालो उदीक करून पयशे मागोंक, रीण कशें मागोंक, आनी तशें ते गरिबूच उरताले, ते सगळे चावता, ते इतले बेजार जाता. ते पळयतात ही माद्र हांगा उरली जाल्यार आमचे इतलीं वर्सां आमी जी एके भाशेन ह्या लोकांक चेपून दवरला तो हो लोक आमच्या हातान आनी आसचो ना. आमचे आनी आमची जो एक जबरदस्ती आहा, आमकां जो अधिकार आहा तो अधिकार वेतलो. आनी त्या पासत ते एक खोटी माडणी हे माद्री सगळे घडून हाडटात. आनी ही माद्र, ही तरणाटी माद्र बसींतल्यान एक दीस प्रवेश करताली. तिचे दोळो आसलो हेंचो, ह्या ग्रेस मनशांचो, हे जे सावकार आसले तांचो, मनी लँडर्स तांचो. ही माद्र बसींतल्यान प्रवेश करतना ते बसीन तांचे मनीस आसले, ते बसीन ती बसींतल्यान तिका एके फावटीन भायर काडटात. जेन्ना ही बस रानान कशी पावता तेन्ना, जंगलान कशी पावता तेन्ना बसीन अशी दुसरोय लोक आसलो, पूण बसींतली तिका भायर काडटात आनी अशें म्हणटा, सांगता सांगता ती मेवता 50 पावटी मायज, अशें 50 फावटी मायज तिका खंय तोपली, खंय तिका तोपून जिवेशी मारली. पूण भाव भयणीनू, ही माद्र मोत्ताना सुद्दां तिच्या तोंडांतल्यान एकूच उतर भायर सरलें. ती जीव सुद्दां तिचो वेताना एकूच उतर, आनी तें म्हणल्यार जेजू, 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 जेजू. आपलें माद्रीपण जियेतना, आपलें मिसांव एके भाशेन जियेतना भयणीनो हें दाखयता. आपलो वावर करतना तो वावर कोत्ता, पूण अदीक तिचो विस्वास जेजूचेर. जेजूचो तिका अणभव आसलो आनी कोणाक दुसऱ्यांक उलो मारिना ती, पूण मोत्ताना सुद्दां जेजूचो, जेजूचें उतर, जेजूचें नांव तिच्या वोंठाचेर, तिच्या तोंडाचेर. भाव भयणीनो, राणी मारिया, सिस्टर राणी मारिया हें माद्रीचें नांव आनी जेजू पासत तिणें आपल्या जिविताचें दान त्या मध्य प्रदेश वाठारांतल्या, अदीक करून इंदोर डायोसीस थंयच्या लोकांक तिणें केलें. जेजू पासत तिणें आपलें जिवीत भेटयलें. दर एका क्रिस्तांव मनशाचें हेंच हुस्को जावचो. भाव भयणीनो, आयजूय समाजांत, गांवांत आमचे सरभोंवती मनशां आहात जी जेजू पासत आपल्या जिविताचें दान करूंक तयार आहात, आपलो जीव रिस्कार घालूंक तयार आहात आनी ती करतात कोणाक दुसऱ्यांक दाखोवंक अशें न्हय, पूण अदीक करून तांकां जेजूचो अणभव आहा. देखून जेजूचो अणभव तांकां मेवला, जेजूचें मिसांव ती ओळखूंक पावल्यात आनी त्या पासत तांकां थार ना. कित्याक तांकां थार ना? जेजूचें जेजूचें जेजूचो वावर फुडें व्हरूंक, बापाचें राज मनशां मदें हाडूंक ती सगळींच एके भाशेन हारपीट जातात. भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान भाग्यवत पावलू आमकां म्हणटा, हो पावलू आमकां उगडास, तो म्हणटा कसलेय कोश्ट तेच्या जिवितांत येतात वा कितलेय येयल्यात ते तो तो बऱ्या मनान मानून घेता, निराशे जायना. जेजूच्या कोश्टान कितें उणें आहा जाल्यार आपल्या कोश्टा वरवीं तें बरोवन येवं हो ताचें म्हणप. भाव भयणीनो, जेजूच्या कोश्टांनी कितें उणें ना, जेजूच्या कोश्टांनी कांय उणें ना. जेजून सगळे कोश्ट म्हजे पासत आनी तुजे पासत आनी आख्ख्या मनीसकुळा पासत भोगल्यात, पूण भाग्यवत पावलू आपल्या कोश्टांतल्यान एके भाशेन जेजूक मान दिता वो आपले कोश्ट तो जेजूक भेटयता आनी त्या आपल्या कोश्टांतल्यान तो अदीक जेजूक लागीं सोदता, जेजूक गवाय दिता. भाव भयणीनो, आमकांय जायते कोश्ट पडटात, वेगवेगळ्या मनशाचे वेगवेगळे कोश्ट, पूण कोश्टाच्या वेळार हांव त्या कोश्टांक कसल्या मनान फुडो करता काय? म्हाका जरी तर म्हज्या देवाचो, म्हज्या जेजूचो अणभव ना जाल्यार हांव कोश्टाच्या वेळार गुणगुणटलो, कोश्टाच्या वेळार हांव निराशी जाता. पूण भाव भयणीनो, भाग्यवत पावलू आमकां एक देख दिता. ताणें जेजूचो, जेजूची पदवी, जेजूची शक्ती, जेजूची बरेपणां अणभवल्ली, त्या पासत तो जेजू पासत आपल्या आख्खें जिविताचें दान करता. जेजूच्या शिव वर्तमाना पासत आपल्या आख्ख्या जिविताचें दान करता. जेजूचें राज बांदून हाडूंक तो आरपीट जाता. भाव भयणीनो, आयच्या शिव वर्तमानान मारिया जेजूक जल्माक हाडच्या आदींच, जेजूक जल्माक हाडच्या आदीं, जेजू कुसव्यांत आसलो आतां तिच्या, जेजूचो अणभव तिका मेळ्ळो. जेजू कसलो देव, कितली ताची पदवी आसतली तिका हें सजमलें तिका. भाव भयणीनो, आपूण गोरबेस जाल्या, आपूण गोरबेस जाल्या पवित्र आत्म्याचे कृपेन हें सजमलें तिका, दादल्याचो आदार नासतना. आनी त्या पासत ज्या देवाक तिणें आपले एके भाशेन कुसव्यान घेतला तो भोव पदवेदार देव ही वळख तिका मेळ्ळी. आनी त्या पासत ह्या भावार्थान, ह्या अणभवान ती एलिझाबेथीशी वेता, एलिझाबेथीशी वेता आनी थंयसर 3 म्हयने हो जुआंव जायसर एलिझाबेथीची सेवा करता, आपल्या जिविताचें कितें दान ती करता ते वाटेन. भाव भयणीनो, तुजो मोग कर, एकामेकाचो मोग करात जसो हांवें तुजो केला वो हांवें तुमचो केला तसो एकामेकाचो मोग करात, ही जेजूची व्हडली आज्ञा आमकां. आनी त्या पासत दर दिसा ही जेजूची आज्ञा आमच्या मनांत, आमच्या काळजांत आमी आसूंक जाय. जे भाशेन जेजून म्हजो मोग केला तसोच हांवें दुसऱ्यांचो करूंक प्रयत्न करूंक जाय. आनी दुसऱ्यांचो मोग करतना भाव भयणीनो, ताचो रंग पळोवन न्हय, तो कसले जातीचो पळोवन न्हय, तो खंयच्या धर्माचो पळोवन न्हय, तो म्हजो घरचो गाय, तो म्हजो वळखीचो गाय तें पळोवन न्हय, पूण जात कात धर्म गांव कितेंच पळयनासतना जे भाशेन जेसून आपल्या जिविताचें दान आमचे पासत खुर्सार ओपून केलें दिलां. जेसून आपलें आख्खें जिवीत आमचे पासत ओपून दिलां. कुडींतलो आपलो निमणो सेमो पर्यंत ताणें एके भाशेन खुर्सार वारयलो, म्हाका आनी तुज्या बऱ्यापणा खातीर, म्हजे आनी तुजे सोडवणे खातीर, म्हाका आनी तुका नवें जिवीत दिवचे खातीर. आनी त्या पासत भाव भयणीनो, आमी उदीक आनी उदीक आमी कितें कोत्ता पळय तेन्ना जेजू भाशेन जावंक वावरूंक जाय. दर एक क्रिस्तांव मनीस जेजू सारको जावंक जाय. कितेंय हांव करतां, इगोर्जेन, इगोर्जे भायर, घरांत, घरा भायर, खंयसरूय हांव जेजू भाशेन जावंक वावरूंक जाय. भाव भयणी, होच आमचो हुस्को जावंक जावो. आनी त्या पासत ह्या दिसांनी जेन्ना आमी सायबीण मायचे परबेक तयार जाता, सायबीण मायचे परबेक तयार जाता, ही व्हडली परब, सायबीण मायच्या जल्माची परब, सप्टेंबराच्या 8 तारखेर सायबीण मायच्या जल्माची परब. आनी ही जल्माचे परबेक आमी तयार जातना भाव भयणीनो, सायबीण मायचे शेगूण, तिची मुल्यां, तिची तत्वां आमच्या जिवितांत आपणावया. आनी उदीक आनी उदीक सायबीण मायचे मजतीन, सायबीण मायचें उत्तेजन घेवन, सायबीण मायची देख घेवन आमचें क्रिस्तांव जिवीत बरें करूंक वावरुया. भाव भयणीनो, फाल्यां सावन हांव म्हजें जिवीत बदलतलो, फाल्यां तावन हांव कितेंय जेजूचो अणभव म्हज्या जिवितान वाडोवंक फाल्यां तावन करतलो ना. आयज आयज जेजूचो अणभव घेवंक हांव कितें करतलो हो जावंक जाय म्हजो हुस्को. फाल्यां म्हणटा पळय तेन्ना तें तो फाल्यांचो दीस येयच ना. आनी त्या पासत जेजूचो अणभव आयज घेवपाक प्रयत्न कर. जेजूचो अणभव कसो हांव घेतलो? भाव भयणीनो, तरेतरे तरेतरेनी तुज्यान जेजूचो अणभव घेवंक जाता. मागण्यांतल्यान जेजूचो अणभव घेवपाक जाता. मिसाची भेट चलतना मिसाचे भेटेंतल्यान तुज्यान जेजूचो अणभव घेवंक जाता. जेन्ना हांव भक्तीन मिसान वांटो घेता म्हाका जेजूचो अणभव मेवता. आनी जायत्यांनी मिसाचे भेटेंतल्यान जेजूचो अणभव घेतला आनी आपले क्रिस्तांव जिविताची नवसरणी केल्या, आपल्या भावार्थाची नवसरणी केल्या आनी अदीक बरी क्रिस्तांव मनशां ती जाल्या. भाव भयणीनो, आमच्यांनी जेजूचो अणभव मनशाच्या जिवितान मिसोड जावन घेवंक जाता. मनशाच्या जिवितान मिसोड जावन म्हज्यान जेजूचो अणभव घेवंक जाता. कित्याक जेजू न्हयच इगोर्जेन जियेता, न्हयच इगोर्जेन पूण मनशां मदें जियेता. त्या पासत मदर तेरेजा अशें म्हणटाली, I see Christ in the poor. हांव दुबळ्या मदें गरिबां भितर जेजू क्रिस्ताक पळयता. आनी त्या पासत ती उदीक आनी उदीक जेजूच्या अणभवान ती गरिबांचो दुबळ्यांचो एके भाशेन परामर्श करताली, सेवा केली तांची. कित्याक तांच्या भितरल्यान तिणें देवाक जेजूक पळयलो आनी जेजूची एके भाशेन सेवा केली. भाव भयणीनो, तुज्या घरच्यांक जेन्ना तूं पळयताय, तुज्या घरच्यांक आदार दिवन घरच्यां सगळें दयाळ्यो करण्यो करून तुज्यान जेजूच्या अणभवान ताच्या मोगान वाडोवंक जाता. दयाळ्यो करण्यो करून म्हज्यान जेजूच्या अणभवान वाडोवंक जाता. कित्याक जेजून खूद म्हटलां, जेजून खूद म्हटलां, जेन्ना तूं ल्हानांतल्या ल्हानांक कितेंय करताय, तूं ल्हानांतल्या ल्हानांक कसलोय आदार दिताय, whatever you do, whatever that you do to the least of brethren, दुबळ्या सवे गरिबा सवे कितेंय करताय तें तूं म्हाका करताय. आनी त्या पासत जावं जेन्ना आमी बुकेल्ल्यांक इल्लें जेवण दिता, तानेल्ल्यांक इल्लें पिवण दिता, घरदार नासल्यांक घडयेक आसरो दिता, कोण पिडेंत आसात बणकोणीन आसा तांकां भेट करता, भाव भयणीनो, तेन्ना आमी ह्यो करण्यो जेजूक करता. त्या करण्या वरवीं हांव जेजूक मान दिता आनी जेजूच्या अणभवान वाडटा. आनी जितलो हांव जेजूच्या अणभवान वाडटा तितलें म्हज्या जिविताचें दान आप कुशेन फुकोट करूंक कसलीच आशा नासतना करूंक म्हाका सोंपें जातलें. आनी त्या पासत भाव भयणीनो, अदीक करून आमी जी वाडलोली आसा, आवय बापूय शपाय शमाय पाद्री माद्री, आमी जेजूच्या अणभवान वाडूंक जाय. आमच्या मागण्यांतल्यान, आमच्या कोरण्यांतल्यान, आमच्या चिंतनांतल्यान, आमच्या आंवड्यांतल्यान आमी जेजूच्या अणभवान वाडूंक जावो. दर दिसा हो म्हजो हुस्को जावंक जावो, हांव अदीक आनी अदीक जेजू पासत जियेतलो, हांव अदीक आनी अदीक जेजू पासत जियेतलो. भाव भयणीनो, हेंच करूंक त्याच जेजू लागीं, सुर्गीच्या बापा लागीं, पवित्र आत्म्या लागीं आमकां कृपा बळ मागुया आनी त्याच बरोबर सायबीण मायकूय फुडें घालून तिची मजत ह्या मिसांतल्यान आमकां आपणावया. उबी रावया. मिसाचे सुरवातेक आमी आमच्यो खासगी गरजो देवाक उबारल्यात. आतां दुसऱ्योय गरजो, दुसरी मागणी ल्हानविकायेन बाबार्थान देवाच्या हातान घालुया. आमच्या पाप सायबान सगल्या बिस्पांनी, याज्ञिकांनी आनी हेर पवित्र सोबेच्या वडिलांनी देवाचें उतर खोलायेन समजूंक आनी हेच देवाच्या उतरान पोरजेक मजबूत करूंक तांकां केरीत उजवाड मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. दर देसाच्या सरकारान जाणवायेन आनी नितीन आपलो कारभार चलोवच्या आनी अशी लोकां मदें शांती ताणें सांबाळच्याक देवाचो आदार मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमी सगल्यांनी आनी एक खेरीत भाशेन भुरग्यांनी संवसारी वस्तूंक आनी ताच्या बोलोवणेक पाठ करूंक आनी देवाचें उतर वाचूंक आनी ते प्रमाणे चलूंक आमकां सगल्यांक देवाचो आदार मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमी सगलीं हांगा एकठांय जालीं. सगल्यांनी देवाचें उतर उर्बेन पोरगोटूंक फावो ती उमेद दाखोवंक आनी अशें देवाचो संदेश पोरजेक पावयतलीं उर्बेवन हातयारां आमी जावंक देवाचो आदार आमकां मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. आयच्या नवेनाची मांदावळ करतल्या आवतुचिकाली समुदायेच्या बाबा भयणीच्या कुटुंबाचेर आनी तांच्या वावरांचेर बेसांव घाल म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. भोव मोगाळ बापा, ही आमचे भयणीन आनी तुजे धुवेन ही थोडी मागणी तुका उबारल्यान. ह्या मागण्याचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुका मानता ते भाशेन ती आमकां फावो कर. बापा, ह्या मिसान वांटो घेतल्यांचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. तुकाच बापा सूर म्हजें, Može hapke, može pajge, स्वीकार गोराता कशें तुजो तुकाच बापा सूर म्हजे दिता तुका एकाने तुकाच मोगता सूर म्हजे तुजेच तें करता म्हज्या भाव भयणीनो हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेळूं आमच्या खातीर पवित्र सुरक्षा सर्वेस्पर. सर्गीच्या बापा, तुज्या पुताचे आवयक आयच्या दिसा मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी संतोसान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पासत ही देणी आमी तुका भक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी सायबीण मायेचे विणवणेन तुजे तुज्या दैवीक जिवान दिसान दीस अदीक आमी बरो म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया. सर्वेस्वर आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवन म्हूण ओळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो बागयो ताकवार मायेचो भक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तिचें दिनवासनीचें गीत गावून तुजी कोण वळाय आमी वाखाणटा. शेकान शेक पृथ्वीचेर कितली व्हडती तुजी विस्मिता, सर्व काळी मनशां तांय कितली अप्रेमीत तुजी दयाळाय. तुजे लानवीक चाकोरणीचेर काकृतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवणदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दलबार संतोसान तुका वाखाणटा स्वर्गार. तांचे वाखाणणीक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. दरबाराचो सुरवेस्पर सुरवेस्पर तूं स्वर्गानी संवसार भोगल्या तुज्याच वैभवान. स्वर्गी तुका सोय सोय, स्वर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नावी येता, सर्वेस्पराचे नावी येता, ताका सोय सोय, ताका सोय सोय, स्वर्गी तुका सोय सोय, स्वर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशेन कोस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पुची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन बसलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक पुरात. बावार्थाचो गुट पुरगोटोया तुज्या कुर्सांनी गुरू जीवन कोणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. नवो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगोस शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय. पुनर्जिवनपणाचो भरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती, भाग्यो जुजे तिचो पोती, भाग्यो धर्मदुता आनी सर्वकाळी तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या जिविताचें दान, आमच्या जिविताचें दान हांव जेजू आनी ताच्या राज्या पासत करूंक शकतलो जेन्ना म्हाका जेजूचो खरो अणभव आहा, जेजूचो नीज अणभव आहा, जेजूच्या देवपणाचो म्हाका अणभव मेळटा. नाजाल्यार म्हज्यान म्हज्या जिविताचें दान जेजू पासत करूंक जावचें ना. सिस्टर राणी मारिया तिणें मत्ताना सुद्दां तिजो हुस्को वो तिजी तेजे तोंडार जेजूचें नांव, जेजू जेजू जेजू, कित्याक तिका जेजूचो अणभव आसलो. आमकांय असलोच अणभव तुजो दी आनी आमकांय तुजे गोवाय कर. तुजे पासत आमी आमच्या जिविताचें त्याग करूंक, बलिदान करूंक आमकां कृपा दी म्हूण जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान कृपा बळ मागुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राय आमकां येवं, तुजे खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायक आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगस आनी आमकां टायणेन पडोवं दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशण उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक कित्याक राजवटकी पृथ्वी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेतान राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शिडी संवसाराची पाप काडटली, आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली, आमची काकूत कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटली, आमकां शांती दी. हो पळय उंड्याच्या रुपान तुजो देव, तुजो धनी तुज्या दोळ्या मुखार. वचात सगल्या संवसाराक म्हजे गोवाय जायात, म्हजें शिव वर्तमान परगट करात. ही जेजूची आज्ञा, हो जेजूचो हुकूम आमच्या जिवितांत पाडूंक ह्या जेजूचो अणभव म्हाका आसूंक जावो. ह्या जेजूक परगट करूंक जी वावुरतात ताचे भाशेन जावंक सोदतात आनी ताच्या ह्या जेवणांत वांटो घेवंक फुडें सरतात ती सगळी सुभागी. तुजी कूड आनी रगत म्हाका सासणाच्या जिविताक पावोवं. आत्मीक कुमयाव खातीर मागणें. मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान, तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण, हाजीर आसाय म्हूण हांव सोद मानता. हांव सोद मानता. सगल्या वस्तून हांव, सगल्या वस्तून हांव तुजो मोग करता, तुजो मोग करता. आनी हांव तुका, आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन, म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. आशेता. हे घडयेक, हे घडयेक तुका हांव, तुका हांव संस्कारांत घेवन, संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच, शकना म्हणटच, आत्मीक वाटेन तरी, आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये, म्हज्या काळजान ये, तूं म्हज्या काळजान, तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून, आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता, हांव तुका वेंगयता. आनी आकोच आनी आकीच तुका एकवडटा, तुका एकवडटा. तुजे कडसून, तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं, केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका, म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. आत्म्या म्हज्या गायन कर, उशाकायन उल्हासो, म्हजे भितर जियेता, म्हजो देव जिवून जेजू. आत्म्या म्हज्या गायन कर, खुशाकायन उल्हासो, म्हजे भितर जियेता, म्हजो देव जिवून जेजू. दुखेलो म्हजो आत्मो, विरून गेलो जीव म्हजो, आयलो जेजू देवदारो, आपूण म्हजो प्राण जालो. आत्म्या म्हज्या गायन कर, खुशाल गायन उल्हासो, म्हजे भितर जियेता, म्हजो देव जिवून जेजू. आत्म्या म्हज्या गायन कर, खुशाल गायन उल्हासो, म्हजे भितर जियेता, म्हजो देव जिवून जेजू. भोव मोगाळ बापा, भोव मोगाळ जेजू, भोव मोगाळ पवित्र आत्म्या, ह्या वेळार आमी तुका दिन वाचता, तुका आर्गां दिता सगल्या तुज्या बेसांवा खातीर. वदीक करून तुवें आमकां तुजो अणभव दिलाय. दर दिसा तुज्या अणभवांत आमी वाडटा. तरेतरेंनी तुजो अणभव तूं आमकां फावो करताय, जावं मागण्यांतल्यान, संस्कारांतल्यान, मनशां वरवीं तुजो अणभव आमकां फावो केलाय. सर्गीच्या बापा, मोगाच्या जेजू आनी पवित्र आत्म्या, जो अणभव तुजो आमकां फावो केलाय तोच अणभव दुसऱ्यांकूय आमी दिवंक आमकां कृपा दी आनी आमचें जिवीत आप कुशीन, मोगान, दुसऱ्यांच्या बरेपणा खातीर आमी ओपूंक आमकां आयती कर. प्रार्थुया. कोणवाळ्या बापा, बागयो ताकवार मारयेक आयज आमी मान दितना तुवें आमकां सुर्गीच्या जेवणान दादोशी केलाय, देखून आमी संतोश बरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची भक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. सर्वेस्वर तुमचे सगळे आसूं. सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सगल्यांचेर सुबा आशिर्वाद घालूं. मिसाची भेट सोंपली. वचून ह्या जेवचे कृपेन तुमकां धाडटा. आमची दाय तुरा गोरसांगा कांता सोदाच तुका आमची दाय तुरा गोरसांगा कांता सोदाच तुका गुणानी फुलले रे माय काकुतीचे माय मोगाचे माय सुरशे गुणानी फुलले आमच्या गरजांनी आमच्या दुकानी आमच्या विघ्नांनी पाव तूं सोदी आमच्या गरजांनी आमच्या दुकानी आमच्या विघ्नांनी पाव तूं सोदी माय काकुतीचे माय मोगाचे माय सुरशे गुणानी पुरले रे माय काकुतीचे माय मोगाचे माय सुरशे गुणानी पुरले रे आमचे खातीर पुता लागीं फावो कर आमकां सुर्गीचें भाव आमचे खातीर पुता लागीं फावो कर आमकां सुर्गीचें.